नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक मामकाचे येवकार सगळ्यांक बरी दनपार आवडत आणि हांव दीप्ती काकोडकर लंच टाइम बुलेटिनाक सुरवात करतात सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो। कदंब महामंडळाचे बस चालक आणि कामगारांनी पर्वरे मुखेल कार्यालयात सामकार एका दिसाच्या उपोषणाक केली सुरवात। प्रलंबित आशिल्ल्यो मागण्यो पुराय करात, कामगारांनी केल्या मागणी। गोंयांत चलयांक परस चलयांक पोसके घेवपाक पालकांचे प्राधान्य, चल्यांचो जन्म श्रेष्ठ मानपाची मानसिकता उडयली पुसून। तीन वर्सां पयलीं जीएमसीत जाल्ले नोकर भरती प्रक्रियेची दिवची विस्तारान म्हायती। कोर्टाचे सरकाराक निर्देश, फुडली सुनावणी 9 ऑक्टोबराक। म्हापशा बोडगेश्वर देवळा लागसार कार आणि स्कूटरीमध्ये झाला अपघात, स्कूटर चालक गंभीर जखमी। म्हापशा पुलिशेन कार चालकाक घेतलो ताब्यात। 3 ऑक्टोबर मेरेन मोपा पार्किंग दरवाढ केल्यास स्थगीत। मुख्यमंत्री सावंतांची भेट घेतल्या उपरांत विजय सरदेसाईन दिली माहिती। अकस्मात वाडयल्ल्या पार्किंग दराक लागून मोपा टॅक्सी व्यावसायिकांनी केल्लें आंदोलन। आणि गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारात शारदोत्सवाची धूम सुरू। वेगवेगळ्या शाळांनी विद्येची देवता आशिल्ल्या सरस्वती देवीचे पारंपरिक पद्धतीन पूजन। शाळांनी सांस्कृतिक कार्यावळींसयत वेगवेगळ्या सर्तींचे केला आयोजन। आता खबरो विस्तारान। भुरग्यांक पोसके घेवपाच्या आंकडेवारीत राज्यात चल्यांक पोसके घेवपाची संख्या चड आसा। एका तेंपार चलो जन्माक येवप श्रेष्ठ मानताले, ही मानसिकता पुसून उडोवन चलयांक तितलेच म्हत्व आशिल्ल्याचें आतां सिद्ध जाला। फाटले 7 वर्सांत राज्यात एकूण 128 भुरग्यांक पोसके घेतला, हातूंत चलयांचो आंकडो चड आसा। सांख्यिकी आनी कार्यक्रम अंमलबजावणी मंत्रालयान जारी केल्ल्या चिल्ड्रन इन इंडिया अहवालांतल्यान हें स्पश्ट जालां। एका तेंपार चलयां परस चलो जन्माक येवप श्रेष्ठ मानताले, ही मानसिकता आता गोंय राज्यात पुसून उडयिल्ल्याचे भुरग्यांक पोसके घेवपाच्या एका अहवालांतल्यान स्पश्ट जाला। गोंय राज्यात 2018 ते 19 ते 2024 ते 25 या 7 वर्सांत एकूण 128 भुरग्यांक पोसके घेतल्यात। हातूंत चल्यांचो आंकडो 52 जाल्यार चलयांचो आंकडो 76 आसा, अशें सांख्यिकी आनी कार्यक्रम अंमलबजावणी मंत्रालयान जारी केल्ल्या चिल्ड्रन इन इंडिया ह्या अहवालांतल्यान मुखार आयला। ह्या 7 वर्सांत गोंयकारांनी चल्यां परस चड चलयांक पोसके घेतिल्ल्याचें कळटा। गोंयकारांनी फाटल्या वर्सा 26 भुरग्यांक पोसके घेतले, जातूंत चल्यांचो आंकडो 11 जाल्यार चलयांचो आंकडो 12 आशिल्ल्याचें चिल्ड्रन इन इंडियांतल्यान स्पश्ट जाला। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। 3 वर्सां पयलीं जीएमसीत जाल्ले नोकर भरती प्रक्रियेची सप्तकां भितर विस्तारान म्हायती दिवची मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान सरकाराक निर्देश दिल्यात। तशेंच प्रतिज्ञापत्रूय सादर करचें। सोमारा ह्या प्रकरणाची सुनावणी जाली, फुडली सुनावणी 9 ऑक्टोबराक जातली। गोमेकांत 2022 वर्सा नोकर भरती जाली तेन्ना 1372 पदां खातीर 23,000 परस चड अर्ज दाखल जाल्ले। हे नोकर भरतीत एकाच वाठारांतल्या उमेदवारांक निवडल्यात, देखून ही नोकर भरती बेकायदो आशिल्ल्याचो दावो करीत ह्या प्रकरणात शैलेंद्र वेलिंगकार हांणी उच्च न्यायालयात याचिका दाखल केली। याचिकेत तांणी नोकर भरती रद्द करपाची मागणी केली। हे याचिके विशीं सोमारा न्यायालयात सुनावणी जाली। नोकर भरती प्रक्रियेची सप्तका भितर विस्तारान म्हायती दिवची अशे निर्देश कोर्टान सरकाराक दिल्यात। ह्या प्रकरणाची फुडली सुनावणी 9 ऑक्टोबराक जातली। 2021 मार्चान आणि मागीर ऑक्टोबरान 1-2 एडवर्टायजी काडलेले नोकर भरती खातीर। ते नोकर भरती सुरवात ही नोव्हेंबरान जाली आणि डिसेंबरान रिक्रुटमेंट प्रोसेस सारको सुरू जालो थ्रू लेटर्स। त्या उपरांत हेचो प्रोसेस आहा तो प्रोसेस इल्लिगल आसा अशें एका एक्टिविस्टान हायकोर्टान पेटिशन फायल केल्लें। आयज ते हायकोर्टान हियरिंग आसलेली आणि जो प्रोसेस आहा जो इल्लिगल आसा, जो आरोप केल्लो आहा तेचेर हायकोर्टान सांगले की जो प्रोसेस फ्रॉम स्टार्ट टू एंड द जर्नी ऑफ द प्रोसेस जी आसा तो सगळे एफिडेविट जे आसा ते हायकोर्टान मागलेले आसा। एकंदरीत एका आठवड्याचो वेळ जो आसा तो न्यायालयान सरकाराक दिल्लो आसा। ह्या एका आठवड्यान सरकाराक नेमकी प्रोसेस कितें फॉलो केलो आसा फ्रॉम एडवर्टायजमेंट टू रिक्रुटमेंट हो एका एफिडेविटान दिवचो पडटलो। हे
1372 पोस्ट असले, ज्या खातीर 23,000+ लोकांनी एप्लाय केल्ले. तेतूंतल्यान प्लस जे रिक्रुटमेंट केले तेतूरूय 60% जे रिक्रुटमेंट जाले ते एकाच एरियातले जाले हे याचिकाकर्त्यान हायकोर्टाच्या लक्षात हाडून दिल्ले आसा. आयज फायनल आर्ग्युमेंट असले, बट कोर्ट सॅटिस्फाय नासलो जे आन्सर सरकार पक्षान दिल्ले की आमी जो रिक्रुटमेंट प्रोसेस फॉलो केलो तो प्रोसेस हाचेर कोर्ट सॅटिस्फाय नासलो. कोर्टान आनी एका आठवड्याची मुदत दिल्ली आसा. थ्रू दॅट कोर्टान जो गव्हर्मेंट एडवोकेट आसा तो एका विकान फूल डिटेला सकट ट्रान्सपरन्सी दवरून एफिडेविट फायल करपाचो आसा. सो सोमारा फुडल्या 9 तारखेक परत ही केस फायनल आर्ग्युमेंटाक येतली. तेन्ना जे कितें ऑर्डर आसा, जजमेंट आसा ते कोर्टाचे आसता. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. म्हापशा बोडगेश्वर देवळा लागसार BMW कार आणि स्कूटरीमध्ये भिरांकूळ अपघात जालो. मेळिल्ल्या माहिती प्रमाण कारीन स्कूटरीक नेटाचो धपको दिलो. या अपघातात स्कूटर चालकाक गंभीर दुखापत जाल्या. ताका उपचारा खातीर GMCत दाखल केला. म्हापसा पुलिशेन कार चालकाक ताब्यात घेतला. फुडलो तपास सुरू आसा. मजगती ह्या वाठारांत स्ट्रीट लायटी सारक्यो पेटना, हाका लागून अपघात जातात अशें थळाव्या लोकांचें म्हणणें आसा. तीन ऑक्टोबर मेरेन मोपा टॅक्सी दरवाड स्थगीत केल्या अशी माहिती गोवा फॉरवर्डाच्या विजय सरदेसायान दिली. ताणें टॅक्सी वेवसायिकांसयत महालक्ष्मी बंगल्याचेर मुख्यमंत्री सावंतांची भेट घेतली. अकस्मात वाडयिल्ल्या पार्किंग दराक लागून मोपा टॅक्सी वेवसायिकांनी सोमारा आंदोलन केल्लें. आम्ही सरकाराकडे मागला, चड करून मुख्यमंत्र्याकडे मागला की जी दरवाड जाल्या, जी रातची वाडयल्या, ट्रम्प टॅरिफ कशे रातचे जाल्या, मोदीक दुखता टॅरिफ घाले म्हण, तशी ही टॅरिफ हो लोकल टॅक्सीवाल्याचेर टॅरिफ हो रातचो 12 वाडयलेलो. तो दीस इज अनफेअर अँड दीस इज इनजस्टीस टू द लोकल. सो हे पेंडींग दवरचें म्हणून आमी सांगला आनी ते तो दवरतलो म्हणून आमकां ताणें उतर दिला. 3 तारीख मेरेन, 3 तारखेचे पयलीं ताजो जो ऑफिसर आहा ताजो तो वचून ते रिव्यू करतलो आनी परतो आमचे कडेन येतलो. दोतोर फ्रांसीस लुईस गोम्स हांचें कार्य केदें व्हडलें आसा हाची जाणीव आयच्या विद्यार्थ्यांक आसपाक जाय. तेन्नाच ती खरी आदरांजली थारतली अशें स्पश्ट मत भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी उक्तायलें. दोतोर फ्रांसिस्को गोम्स हांच्या पुण्यतिथी निमतान मडगांवां आयोजीत केल्ले कार्यावळीत तो उलयतालो. आम्ही लायब्ररीचो फायदो घेया. तरेतरेची बुकां आसात, एज्युकेशनल बुक्स आसा सगळे, म्हणजे रायट फ्रॉम भुरग्यां पासून इवन इंजिनियरिंग कॉलेज आनी खंयच्या कॉलेजीच्या भुरग्यांक आमी शिकपा सारकी पुस्तकां आसात. ती पुस्तकां वाचात. स्पेंड सम टायम इन द लायब्ररी. पेरेंट्स शूड सी देयर चिल्ड्रन इनकल्केट देयर रिडिंग हॅबिट. आज खुबशे प्रॉब्लेम रिडिंग ना म्हणून ना जाला आणि म्हणूनच खऱ्या अर्थान तुम्ही डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गॉमिसाच्या लायब्ररीचो फायदो घेवचो. डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गॉमिसाक आदर्श म्हणून तुमच्या दोळ्या मुखार दवरचो. हांव शिक्षकां कडेन मागता की तांकां शिकयता आसतना डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गॉमिसाचें काम आनी कार्य केदें व्हडलें ताचें कार्य आसा हें तांकां खंय तरी तुमी सांगचें आनी तातूंतल्यान देख घेवन ह्या भुरग्यांनी डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गॉमिसा सारके जावपाचो प्रयत्न करचो. ही तांकां खऱ्या अर्थान आदरांजली ठरतली अशें हांव मानतां. केपें डॉन बॉस्को उच्च माध्यमीक विद्यालया कडेन वचपी रस्तो खणून दवरिल्ल्यान पुराय रस्तो चिखलान मातिल्लो. हे विशींचो गोमंतक टीव्हीन बातमी प्रसारीत केल्ली. हाची दखल केपेंच्या उपजिल्लोधिकाऱ्यान घेत रस्तो बेगोबेग दुरुस्त करची म्हणून उदकास्रोत खात्याक आदेश दिले. ते उपरांत रोखडेच संबंदीत अधिकाऱ्यांनी चिखलाच्या रस्त्यार खडी घालून रस्तो तात्पुरतो सारको करून दिला. तुम्ही पळयतात काल हांगा जे WRDन काम चालू केल्लें तेका लागून रोड खंय तरी स्कुलाक जो एंट्री जाता तो रोड माती करून हे हायलायट केल्लें. तशेंच नंतर आमी डेप्युटी कलेक्टर केपें तांकां ह्या सिच्युएशना बद्दल सांगलें. तेणी काल जे सिच्युएशन हांगा आशिल्लें कांय इन्सिडंट जाल्ले तशेंच भुरग्यांक वचपा येवपा त्रास पडटाले तेची दखल घेवन काल डेप्युटी कलेक्टर केपें मनोहर कारेकर यांनी तांकां ताबडतोब हेचेर लक्ष घालून खंय तरी तोडून काडपाचे आदेश दिता आनी तेची दखल घेवन खंय तरी काल आनी आज येवन
हांगा मुरास घातलेली आसा आनी हो खंय तरी जो स्लगिश रोड आशिल्लो तो सद्या तरी तात्पुरते वेळा खातीर जे काल सामके हांगच्यान पास जावपाक भुरग्यांक त्रास जाताले तेजेर खंय तरी एक चोरू काडलेलो आसा. हांव गोमंतक टीव्ही खातीर केपेंच्यान सांगता. म्हापसा बाजारात कार्यरत आशिल्ले लोसा शामू या दुकानाचेर ईडीन धाड घाली. या धाडीत 2 ते 3 कोटी रुपयांच्या अवैध परकी चलन व्यवहाराचो पर्दाफाश केलो. गोय विमानतळावेल्या कस्टम्स अधिकाऱ्यांनी दिल्ल्या माहिती उपरांत ही कारवाय केली. हे कारवायेत ईडीच्या अधिकाऱ्यांनी दुकानांतल्यान 3 लाख रुपयांचे परकी चलन, 13 लाखांचे भारतीय चलन, अवैध परकी चलन व्यवहाराक संबंधित चिठ्ठ्यो आणि नोंदणी तसेच 2 मोबाईल फोनूय जप्त केले. सरकार लोकांक घरा नोकऱ्यो हाडून दिवपाक शकना. गोंयच्या तरणाट्यांनी जॉब प्लेसमेंट मेळाव्यात वांटेकार जावप गरजेचें आसा. राजकीय संपर्कांतल्यान म्हळ्यारूच आमदार वा मुख्यमंत्र्यांक मेळून सरकारी नोकरी मेळटली असो विचार करप चुकीचो. राज्यांत खाजगी क्षेत्रांतूय नोकऱ्यो उपलब्ध आसात. ताचो तरणाट्यांनी फायदो घेवपाक जाय अशें मुख्यमंत्री सावंतान तरणाट्यांक आवाहन केलां. दिवचले जाल्ले जॉब प्लेसमेंट मेळाव्याचे उक्तावण सुवाळ्यात मुख्यमंत्री सावंत उलयतालो. जॉब प्लेसमेंट अटेंड करप ही फर्स्ट स्टेप आसा. हांव त्या खातीर तेंचे कॉंग्रेच्युलेशन्स करता आनी तेंचें अभिनंदन करता. सरकार तुमच्या घरा कडेन नोकरी हाडून दिवचो ना. ज्या जाग्यार जॉब फेअर ऑर्गनायज करता थंयसर तुमी येवपाची गरज आसा. आनी पयली स्टेप की तुमी भुरग्यांनी ज्यांच्यांनी फर्स्ट स्टेप आपल्या घरांतल्यान भायर सरून सरकारान आज बिचोले जॉब प्लेसमेंट दवरला आसत जाल्यार थंय येवपाचें डॅरिंग केलें म्हणटा तशें. पण आमी घरात कडेन रावन म्हाका आमदार जॉब दितलो, हांव गव्हर्मेंटूच जॉबाक एप्लाय करतलो आनी आमदाराच्याच घरा कडेन वयतलो किंवा मुख्यमंत्र्याच्याच घरा कडेन वयतलो, दॅट इज अ रॉंग कन्सेप्ट. परत सांगता. म्हणून हांवें म्हटलें, हांवें त्या खातीर विचारलें कारण एप्रॉक्सिमेटली जेन्ना 352 वॅकन्सी एवेलेबल आसा, तुमच्या सगळ्या जाणांचो आंकडो मेजलो जाल्यार 100च भुरगे कदाचित आयज नोकरे खातीर आयल्या. बरेचशे फावटी गोंयांत वॅकन्सी ना म्हणटात आनी अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो वाडला म्हणटा आसात. तांकां सांगपा खातीर सोदता हांव की अशें जें सरकार जॉब प्लेसमेंट करता त्या ती नोकरी खंयची आसूं ती घेवप पयली गरजेची आसा. ती जो पर्यंत आमी घेवचेच ना, जशें डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी हेंच्यांनी सांगला त्या प्रमाणे एक नोकरी घेवची आनी मागीर दुसऱ्या नोकरीक ट्राय करचो. घडये गव्हर्मेंट नोकरी जायी, हांव ना म्हणना, ती नोकरी घेयात, पण पयली प्रायवेटान तरी घेयात आनी मागीर गव्हर्मेंटाक ट्राय करीत रावात. त्याती जी नोकरी मेळटा ती पयली घेवप आनी मागीर वेरियस आपलें एड्युकेशन क्वॉलिफिकेशन अपग्रेड करीत रावप आनी आपल्या गव्हर्मेंट जॉबाक एप्लाय करीत रावप. बट बेकार रावप हें योग्य न्ही. म्हणून आयच्या घडीक म्हाका दिसता जे जॉब्स गोंयांत एवेलेबल आसा तितूंतल्यान गोंयच्या एकट्याय तरणाट्याक बेकार रावपाची गरज ना. घडी थोडोसो पगार कमी मेळत, तुमच्या क्वॉलिफिकेशनाच्या प्रमाणे थोड्या जाणांक कदाचित प्रत्येक क्वॉलिफिकेशना प्रमाणे गोंयांत नोकरी एवेलेबल आसा. प्रत्येक फ्रॉम द इंजिनियरींग टू द 8th फेल ह्या सगळ्या क्वॉलिफिकेशनांक गोंयांत नोकरी एवेलेबल आसा आनी तांच्यांनी ती घेवप हें गरजेचें आसा. ही जर नोकरी घेतली ना जाल्यार तुमी तुमचें एक म्हणजे एक्सपिरियन्सूय तुमी मेळोवचे ना. आनी आतां गव्हर्मेंट नोकरेन वयतले सुद्दां जरी आसत जाल्यार एक्सपिरियन्स इज कंपल्सरी आहा, तोय तुमकां मेळचो ना. म्हणून म्हज्या सगळ्या तरणाट्यांक आव्हान आसा की तुमी जी जॉब मेळटा तो जॉब पयलीं घेयात आनी घेतल्या उपरांत दोतोरान आनी एक रायटली सांगलें की तुमचें एड्युकेशन क्वॉलिफिकेशन तुमी घेतला आसतना आनीक अपग्रेड करीत चलात. रामा काणकोणकाराची भलायकी अजून स्थिर जावंक ना. ताच्या आंगावेले घावे अजून मेरेन बरेच जावंक ना. तशेंच मेंदवांत रक्ताचे गुळे जाल्यात अशें MRI रिपोर्टांतल्यान स्पश्ट जालां अशी माहिती रामा काणकोणकाराची बायल रती काणकोणकारान दिली. सोमारा रामाच्या बायले सयत कांय समाजवावुरप्यांनी राज्यपालांची भेट घेतल्या उपरांत ती उलयली. रामा काणकोणकाराक न्याय मेळचो हे खातीर कांय समाजवावुरप्यांनी तशेंच रामाची बायल रती काणकोणकारान सोमारा राज्यपालाची भेट घेतली. रामाक न्याय मेळोवन दिवचो अशी मागणी तांच्यांनी राज्यपाला कडेन केली. तशेंच रामा काणकोणकाराची भलायकी आजून मेरेन सारकी जावंक ना. ताच्या मेंदवांत रक्ताचे गुळे जाल्यात अशें MRI रिपोर्टांतल्यान स्पश्ट जालां. ताच्या आंगावेले घावे आजून मेरेन बरे जावंक ना. देखून ताची भलायकी सामकी स्थिर जाय मेरेन ताका डिस्चार्ज दिवचो न्हय अशी मागणी
रामाची बायल रती काणकोणकरान सरकारा कडेन केल्या. आमी गव्हर्नराक मेळोन आयिल्ली, आमी तेका मेमोरंडम सबमीट केला, पण म्हाका खंय ना खंय अशें दिसना की आमकां तो सपोर्ट करतलो म्हणून. तरी आमी एक आशा घेवन तेच्या फुडें दिल्लें आसा. आनी रिगार्डींग रामाच्या हेल्थाच्या बद्दल हांव सांगपाक सोदतां की रामा जसो पयलीं तेका आमी जेम्सीन हाडलेलो तसो तो पळोवपाक फीट कसो दिसता, पण तो फीट ना. तेच्या दोळ्याचें विजन अजून येवंक ना, तेका दोळ्यान लायट दिसना, तेचे युरिनाचो प्रॉब्लेम आहा ते सॉर्ट जावंक ना. प्लस तेजे आमी आतां MRI केला तेन्ना आमकां कळ्ळें की तेच्या तकलेकूय मार बसला, मातसो ब्लड क्लॉट जाल्लो आसा. आनी अशें हातून तेका चलपाकूय जायना. सो हांव मागता की ज्या पर्यंत म्हजो घोव जसो घरांतल्यान 18 तारीख सकाळी जेन्ना भायर सरलेलो तसो ते स्थितीन तो परत घरा येना त्या पर्यंत तेका डिस्चार्ज दिवचो न्हू. आनी तेका जाता तितल्या बेगीन गव्हर्मेंटान तेचेर अशें लक्ष घालून तेका जस्टिसूय दिवचो आनी तेका हेल्थ वायज तेका फीट हें करिसर तेका हें करचो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. कदंब महामंडळाचे बस चालक आणि हेर कामगारांनी पर्वरे महामंडळाच्या मुखेल कार्यालया सामकार एका दिसाच्या उपोषणाक सुरवात केल्या. 7वो वेतन थकबाकी, दिसपट्ट्या पगाराचेर आशिल्ल्यान नियमीत करचें, सगळ्या कामगारांक बडटी दिवची ह्या सारकिल्ल्यो हेर मागण्यो पुराय करच्यो अशी मागणी कामगारांनी केल्या. ह्यो जो पे कमिशन आणि जे पळय कितें एरियर्स आमी म्हणटा ते खटखटी मॅनेजमेंटान आणि सरकारान आमकां दिवपाक जाय. आमी हांगा लाल्योन धरणां करून उपास करून इट इज अ शेम ऑन द मॅनेजमेंट, शेम ऑन द गव्हर्नमेंट की वी आर कमिंग हियर ऑन हंगर स्ट्रायक आणि सरकाराक जागोवपाक. बाब मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आसलेलो, बाब दिगंबर कामत जेन्ना मुख्यमंत्री आसलेलो, जितले सगळे मुख्यमंत्री जावं प्रताप सिंग राणे तांणी आमचे पे कमिशनाचे एरियर्स वा कितें आसा ते 1 मिनिट दवरूंक ना. तेणी आमकां इन्स्टॉलमेंटांनी दिले जायत, ताबडतोब दिवन सोडले. पूण ह्यो सरकार असो आमकां कामगारांक त्रास करता. टेम्पररी स्टेटस आमकां 5 वर्सां जातकूच आमकां मेळटलो. जे कदंबा परमनंट कामगाराचो पगार आहा ते टेम्पररी स्टेटस दिल्ल्या कामगारांक मेळटलो. जाल्यार 5 वर्सांच्या जाग्यार तेणी आतां कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनान जो एग्रीमेंट सायन मारलेल्या कॉर्पोरेशनान मॅनेजिंग डायरेक्टरान तो आतां 7 वर्सां केला. त्या EV बसीचेर परमनंट कदंबा ट्रान्सपोर्ट कामगार घालूंक जाय, ड्रायव्हर्स कदंबाचे आसपाक जाय. EV बसीचेर आतां थ्रू कॉन्ट्रॅक्टर कामगार घेतल्यात जाल्यार त्या कामगारांक कदंबान तुमी परमनंट करपाक जाय. आनी त्यो बसी EV बसी ज्या ज्या रुटाचेर चलता त्या सगळ्या रुटाचेर कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाचो ड्रायव्हर आणि कंडक्टर आसपाक जाय. वय ना ही आमची मागणी आहात. 2009 हांगा जे पळय वरिश्ठ आसलेले तेणी रद्द करून 12% रद्द करून 10% प्रॉव्हिडंट फंड हेलो आणि सिलींग कितलोय पगार आसो पयले कितलोय पगाराचेर फुल पगाराचेर कट जातालो 12%. तेणी हाडलो आनी रेस्ट्रिक्शन दवरलो. पयलो 6500 मागीर तो रिवायज जालो 15000 सिलींग दवरलो. तातूंत कामगारांक फटको बसलो. आतां जितले सगळे रिटायर जाल्यात कामगार 1076 ह्या 1076 कामगारांक पेन्शन 2, 3, 4 हजारा वयर मेळना.
केबी हेडगेवार विद्यालय लागसार कोयराचो व्हडलो प्रश्न उपराशिल्लो आसा. ह्या वच करप्यांक खूब त्रास सोंसचो पडटा. हो दुसरो मिनी सोनसोडो तयार जातलो असो भंय थळाव्यांक दिसपाक लागला. ही सुवात दिकरपाल दवरली पंचायत वाठारांत येना तरी लेगीत 10 फावटी ही सुवात नितळ केल्या अशें पंच विद्याधर आल्लेकार सांगता. ही सुवात साजुदेदी आरेल वाठारांत येता अशें ताचें म्हणणें. ह्या कोयरा विशीं तिनूय पंचायतीच्या पंच आनी सरपंचा कडेन बसका घेवन बेगोबेग कोयराचो विला लावपाचो यत्न करतले अशेंय ताचें म्हणणें. पळयात रस्तो आमचो नितळ आनी बरो आशिल्लो. सगळे लोक चलताले, गाडी उबे येताले. पूण हालींच्या काळार ती इतली अडचण जाल्ली आसा. पर्यावरण पेड्डार जाता. हांगा सदांच नुस्त्याची घाण, मागीर बिल्डिंगेची घाण, मागीर भाजी कुशिल्ली ती घाण, मागीर ती जनावरां सगळे हाडून घालता आनी ते रस्त्यार पावता. ते भाडे गोरवां तांकां मन जाता, तांकां कळना. प्लास्टिका पिशवी खातात आनी दीस करून ती मरून वतात. कुत्रे माजरां ती तशी करतात. आणि आमचे सगळे ह्या परिसरात म्हणल्यार लोकांक दुर्गंधीन रावपा नाका जाल्या. खूब त्रास काडून पयशे दिवन घरान दारां वचयतात आनी तांचे अशें हें जावप न्हय. प्रत्येक नागरिकान जर विचार केलो आपल्या समाजाचो जाल्यार इतली घाण जावची ना. आमचो जर समाज बरो जातलो जाल्यार आमी सगळ्यांनी विचार एकठांय येवन ती घाण पयस करूंक जाय. आमचे भोंवतण नितळ राखूंक जाय. जेन्ना फक्त म्हयन्यान एकदां सुको व्हरपाक येता तो बी टायमींग सारको ना. सुको प्लास्टीक आनी काय ना. ते जर तरी हांगा पांय पडत ना. ते तांणी दारांतल्या दारान करूं जाय. पयशे पडल्यार कोण पूण तुमगे डोर टू डोर समज सारको केलो जाल्यार तुमकां ही परिस्थिती पळोवपाक पडना अशी. पळय हांगा दवरली ना. पंचायतीन गेल्ले आमचे त्या वाड्याचे एकलो गेल्लो कॅन्डिडेट म्हणून. तो वचून कंप्लेन केली की आमकां हें ना म्हण, कचरो व्हरपाक कोण येना म्हणत. सकयल येता हांवें वचून देखून विचारलें. तो म्हणपाक लागलो आमकां थंय लागना म्हणपाक लागलो. मागीर आमी कितें करता, ओले आसा ते झाडांक घालता आनी दुसरे आसता जाल्यार सयता. थंय कोणी येयलो डेली पे करपाचें हें ना म्हणल्यार कोणी येवपाक जाय न्ही कचरो घेवपाक. आनी कचरो घेवपाक येता ते कितें ते म्हणटा की आमी ओलो घेयना, सुक्याक येता. दोनूय आसपाक जाय न्ही. नाजाल्यार तुमी हें दवरपाचें थंय. ऑफकोर्स ना. हांगसरल्यान येता वता तेन्ना कितलो वास पडटा. वास येना आनी अनहायजीन मरे हें जातलें न्ही. मागीर भुरगीं आसता तांकां हें जावप मरे. आमकां हांगा दवरली पंचायत लागना. आमकां त्या सायडीची खंयची तरी पंचायत लागता. एक्चुली हांव मरे भाड्यान रावता हांगा. म्हळ्यार ओन हाऊस ना. म्हळ्यार आमचे ते सगळे आसता तेंचे ओन हाऊस. ते सगळ्यांनी ते सगळें भितरूच आसा. वयर कोण येना कचरो व्हरपाक. खूब वास येता घाण. वयर सुद्दां वास येवपाक लागले. आनी हो आमचो शेजारी आसा एका तर एकदम फ्रंट एकदम करता थंय घालता हिंगा टन्नाचेर उडोवपाक लागले. ते बेश्टे कितलो खर्च करता, काडटा, ट्रक हाडटा, गार्बेज करता, पोतीन भरता आनी घेवन वयता. परतून दुसरे दीस आनी चालूच आसा ते. आनी आमचो वाट सुद्दां ना सकयल्यान वचपाक. सगळे खड्डे बिड्डे सगळे आनी घाण येता. भायली सगळे हाडून हिंगा उडयता. तो खरो पळोवपाक गेल्यार दवरली तिकरपाली पंचायतीन पडना. तो सांजुजे आरेलाक पडटा आनी बॉर्डर ही म्हाका पडटा. म्हाजे सायडीन म्हाजे वाड आसा ती वासुदेवनगर, झरीवाडो. हे लोकांकूय मातसो खूब त्रास जाता. तसोच हांगा नियर बाय एक स्कूल आहा केबी हेगडेवार. ते भुरग्यांकूय खूब त्रास जाता. म्हणून हांवें एक इनिशिएटीव घेवन पंचायतींतल्यान आमचे आमदार, आमचो नावेलीचो आमदार बाब उल्हास गोंयकाराडे बी मारलो. तो मांडून तोय बी म्हणपाक लागलो हे ज्युडिशियल पडटा ते सांजुजे एरियान पडटा. उलोवया, बसया, डिस्कस करया, काबार करया अशें म्हणून खूब कितें ती जालें. आनी दुसरें म्हणल्यार हें जावन जातकीर हांवें खूब फाटी हांगा JCB लावन हांवेंच क्लीन केला. आमचे आमदाराचो सपोर्ट घेवन म्हाका दिसता कमीत कमी हांगा जाल्यार 10 फाटी तर हांवें JCB लायला आमदाराचे हेजेर. हे करून पयले जाल्यार हे लोक सगळे काय आयकना. हेज्या पयलीं बी तुमचे मिडिया थ्रू हांवें लोकां कडेन आव्हान केलें हांगा मातशी कचरो उडयनाकात. खंय तरी सिस्टमॅटीक एक आसा ती उडया. तुमच्या मिडिया थ्रू हांवें लोकांकूय सांगलेलो. हे सगळे सांगले करून लोकांचो काय म्हाका प्रतिसाद ना. ही पंचायत आमची दवरली तिकरपाल पंचायत, सांजुजे आरेल पंचायत आनी कुर्तरी पंचायत एक मिटींग करतली. ह्या आमचे हेतून आमचे आतां अशें उलोवप जाला आनी ते मिटींग करून आमी हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडपाचें केलां.
मोर्शी पंचायत वाठारांतल्या दर्यादेगेर पेडणे तालुक्याच्या न्हयबाग पोरसकडे राष्ट्रीय महामार्ग 66 तशेंच तुये उद्देगीक वसणुकेच्या जंक्शना कडेन आनी चोपडे जंक्शना कडेन व्हडा प्रमाणात हेडगी गोरवां दिसून येवपाक लागल्या. ह्या गोरवांक लागून रस्तो अपघातांत बरीच वाड जाल्ली आसा. देखून बेगोबेग उपाय काडून तांकां सुरक्षीत थळाचेर व्हरचे अशी मागणी आतां जावपाक लागल्या. आम्ही पळयता आता सगळीकडे पेडणे म्हालांतलो जर आम्ही विचार केलो जाल्यार जी गोरवां आसा, पाळीव जनावरां असतात, ती पाळीव जनावरां हमरस्त्यांचेर, राष्ट्रीय महामार्गाचेर असतातच आणि ती ठाण मांडून बसल्या कारणान अनेक जायते अपघात घडतात. पण आता पळयल्यार काही गोरवां हांगासर बिचार, मुर्जे बिचार दिश्टी पडटात. व्हडा प्रमाणात ती कळपांनी बसलेली असतात. तांचेर उपाय येवजण अजून पर्यंत थळावे पंचायती, थळावी नगरपालिका कित्याक करना होच एक व्हड प्रश्न आसा. हायकोर्टाच्या आदेशानुसार प्रत्येक पंचायतीन कोण वाडो उबारचो आणि ही जी गोरवां आसा रस्त्याचेर भोंवता आणि अपघातांक कारणीभूत ठरता तांचेर कारवाय करची असे आदेश दिल्लो आसा आणि खास तांकां निधी दिल्लो आसता. पूण पंचायत कित्याक फुडाकार घेयना हे दिसून येता. ही जी जेन्ना जनावरां अशी रस्त्यांचेर असता किंवा बिचाचेर भोंवतात आणि एखाद्या वेळी जर पर्यटक फिरांक आयले आणि तांच्या फाटल्यान जर त्यांच्यानी धांव मारली आणि एखादो जर इन्सिडंट घडलो तर ताका जबाबदार कोण आसतलो. ताचे खातीर जी बेवारशी गोरवां, आमी ताका बेवारशी म्हणपाक शकना, तांकां मालक आसतले. दूध काडल्या उपरांत किंवा जी जोता आसता तो काळय आता इतिहास जमा आसलो, दुधा काडटात आणि मागीर गोरवांक अशी सोडून दितात. सरकारान हाचेर एक्शन घेवची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर. लंच टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भुमिका गोंयकारपण राखपा खातीर हाचे खातीरच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमीय बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी पेपर बरी सारकी गुड फेर न्यूज दियत आसा. तांचे खूब खूब आभारी. की गोमंतक प्रिंट मिडिया प्रत्येक बारक्यान बारीक मायन्युटली ते मॉनिटर करून ते लोकांपर्यंत पावयतात. बारीक समाजा मेरेन प्रत्येक गोष्ट, प्रत्येक मेसेज ही त्यांच्या माध्यमांतल्यान गोमंतक न्यूज पेपरांतल्यान गांवागांवांनी पावचे अशेंच मागतात. कितलींशीं वर्सां गोमंतक पेपर